पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. समस्त भडव्यान मरिये किसबे हाडली आणि ते पवित्र आणि आत्म्यावरवी पवित्र आत्म्याचे गर्भेत गरबे जाली. स्थले नमान मरिये कृपेन भरले सम तुझे सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Again, Maria, Again, the Maria, watch the of Vachama, Yankati, Mafia, Nati, ama Karata, papia Catholic, katika Nishara, tikar Ramen, ata Nishara, Chaman, anemcha Chakan, मरणाच्याकडे आमेन. आबले सोमेचे साखर तुझ्या तुझ्या शब्दाप्रमाणे आमच्या शब्दाप्रमाणे देईल ते जाव. नमान मरिये कृपेन भरले सम तुझे सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Again, Maria Maria, the देवाची watch माये of ama papia Yankati, katika Nati, tikar Karata, ata Nishara. anemcha मरणाच्याकडे आमेन. आणि देवाचो पूत मुनी झालो. आणि आमच्या मध्ये जेलो. नमान मरिये कृपेन भरले सम तुझे सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिया देवाची Again, Maria, the देवाची watch माये of Yankati, ama papia Nati, katika Karata, tikar ata Nishara, anemcha Nishara, मरणाच्याकडे आमेन. Amen. भगवंती देवाच्या माई आम्हापासून विनंती कर. Kristaच्या तुझ्या सण्याचा मी वचनाखाली पावलांच्या आमच्या खातीर खातीर माग्या हे सम्या भडव्यान बरी भाग्य खबर शंभर दिल्यावर प्रभू तुझ्या त्याच्यावर पुतान तुझ्या क्रिस्तान पुतात मनुष्यपण घेतले मनुष्य आम्ही जण पण झाल्या. मी जण झाल्या त्याच्या कष्ट आणि त्याच्या कसावी सर्वसाधारण जीवनाच्या जीवनाचा आनंदात पाऊस आम्ही पावसे तुझी तुझी कृपा तुझी कृपा आमच्या कृपा आमच्या आमच्या अंतस्करणाने होत म्हणून मागता त्याच त्यात ख्रिस्त आमच्या ख्रिस्तांच्या आठवणी आम्ही पाहत पाहत आमेन. देवा गेल्या भडव्या म्हज्या राखण्या सर्गेच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुझ्या थबेन म्हजे मत उजवाडाय. म्हाका राख संभाळ आणि सलय आमेन. आमेन. शासनाचो विषय दितांका येसुम्या दस्तांका येसू आणि आणि निरंतर प्रकाश प्रकाश फंकोन दी पंचे समाधान ते विषय घेऊन देत आमेन. आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जा. तुझे राजम काय येव. तुझी कुशी जशी सरकार जाता तशीच या संसारात जा. आमचा दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दिले आमचे सुकलेले आमच्या सुकलेल्या तसे आमची बदका आमची बघोस आणि पातका आमकां बघोस आणि आमका ताळणे आणि पडून दी आमकां नका निवार पण आमेन. वाईटातल्या आमका निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. मरिये देवाची माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आणि आमच्या आणि मरणाच्या आमच्या वेळार मरणाच्या आमेन. काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाचे देवाची माये आम्हा खातीर पापिया खातीर विनंती विनंती कर आणि आमच्या आता आणि मरणाच्या आमच्या वेळार आमेन. मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाचे देवाचे माये माये आम्हा माफिया पापिया खातीर खातीर विनंती विनंती कर कर आता आणि आणि आमच्या आमच्या मरणाच्या मरणाच्या वेळार काळी आमेन. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या आणि सदा आता आणि सर्वदा सदा आमेन. सर्वथा आमेन. या सकाळच्या वेळा थोडं वेळ आमचे दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दवरया. आमचे डोळे आम्ही दंप्या. Psalm 125 1 and 2. Psalm 125 1 and 2. सर्वेश्वराचेर विश्वास दवरता ती सियोन पर्वतासारखी. तो हालना ससनाक तो थीर असता. तो हालना ससनाक तो थीर असता. जसे पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालतात तसे सर्वेस्पोर आपले परजेक वेडो घालता आता आणि सदांका. जसे पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालतात तसे सर्वेस्पोर आपले परजेक वेडो घालता आता आणि सदांका. आम्ही त्या बळवंत देवाची परजा जावन आसा. तो बसयता आणि ताणे बसयल्ले ते पाळता. ताणे बसयल्ले सगळे तो पालस येता. त्या सर्वेस्पराची भुरगीं आम्ही जावन आसा. त्या सर्वेस्पराची परजा आम्ही जावन आसा. त्या सर्वेस्परान विंचून काडल्ली परजा आम्ही जावन आसा. त्या देखून आम्ही त्या सोम्याक अर्घा दिवया.
त्या सम्याक त्या देवाक आम्ही जर का दिव्या कित्याक आमचे भोंवतणी तो देव एक उजासो पागोर जावन आमकां राखून आसा. देवाचे उतर म्हणटा जोशवा चॅप्टर 23:5 सर्वेस्पर तुमचो देव फुडें तांकां तुमच्या दोळ्या मुखार भोंवडायतलो आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवान बसयल्ले प्रमाणे तुम्ही तांचो देश तुमचे अधीन करतल्यात. देखून मैजेच्या पुस्तकान बरोवन घाल्ले ते सगळे थीर सांबाळूंक आनी पाळूंक प्रयत्न करा. तांचे धांवण जावं उजव्याक जावं दाव्याक घुंव नाकात. बस देव आमकां एकल्यांक एक शिल्ड दिता, प्रोटेक्शन दिता, आमकां सखत दिता. जोशवा चॅप्टर 23:10 तुमचे पैकी एकलो 1000 जणांक भोंवडावंक शकता, कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देवच आपणे बसयल्ले प्रमाणे तुमच्या पक्षान झुजता. आज आमच्या पक्षान तो देव झुजत आसा. हर एका दिसा हर एका घडये आमकां तो राखता, आमकां सांभाळटा. आमच्या माईक आमी अनम्यूट करया. त्या सुम्याक आमी थोडो वेळ अर्घां दिवन त्या सुम्याची आमी स्तुती करया. हालेलुया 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 फाटल्या सायडीन राईट पायाच्या दोंपराच्या फाटल्या सायडीन ते शीर ओडटा पड आसा. जेजू त्या व्यक्तीक कापड आसा. हालेलुया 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 समर्पण दिन मान देशाचे गुण कधी सुद्धा आपलं यावेळी. हालेलुया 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 जेजू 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 तेरा बरा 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 हालेलुया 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 स्तुती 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 बाप्पा अर्घा तुका महिमा तुका स्तुती बाप्पा आराधना तुका बाप्पा आमच्या पक्षान जुजताय आमच्या विरोध करतल्या आमच्या विरोध झुजतल्या हर एका वाईट सत्ते विरुद्ध झुजताय हर एका बाप्पा तू हर महिमा स्तुती बंदर आराधना तुझे उतर बसयल्ल्याप्रमाणे तू तुझ्या हर एका तऱ्हेच्या दुश्मनांत हर एका तऱ्हेच्या वाईट सत्तेत जाऊन हर एका तऱ्हेच्या अंकरते सत्तेत जाऊन हर एका तऱ्हेच्या सरवडेत जाऊन हर एका तऱ्हेच्या पिढ्यात जाऊन एका तऱ्हेच्या बियॉन्ड जाऊन हर एका तऱ्हेच्या फायनान्शियल प्रॉब्लेमात जाऊन एका तऱ्हेच्या कामाच्या प्रॉब्लेमात जाऊन त्याच्या कुटुंबाच्या समस्येत जाऊन एका तऱ्हेच्या कुटुंबात औषधे हटते वाईट तो जैत देताय धावंडायताय हालेलुया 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 बरा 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 हालेलुया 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 रिया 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 महिमा तुका हालेलुया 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 हालेलुया
Jesu, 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 Jesu. Hallelujah, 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 God, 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 hallelujah. God, God, Jesu, God, Jesu, God, Jesu, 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 God, Jesu. God, God, Jesu, Jesu, Jesu. Let's Hallelujah, आयांच्या hallelujah, ठिकाणी पडापड दुःखाचा जेसू त्या व्यक्ती कापडण्याचा हालेलुया Hallelujah. हालेलुया hallelujah, हालेलुया हलिया hallelujah, हलिया हलिया hallelujah, हलिया हलिया hallelujah, हलिया hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God, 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 Hallelujah. God, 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 जेसू God, God, God. जेसू Hallelujah. जोशुआ God, God, hallelujah, hallelujah, 23 hallelujah. 10 जोशुआ 23:10 सर्वेस्पोर तुम सो देवस आपने बसैले फरमाने तुमच्या पक्षान जुस्ता आज सर्वेस्पोर हमसो देव तो बसैता मुझे पुता तुवें घरांतल्यान भायर सरताना हांव तुका राखता तूं पळणार वेतना हांव तुज्या पक्षान झुजता तुजेर पिडा येताना हांव तुजे पक्षान झुजता तुजेर अन्याय जाताना तुवें कितें सुख करनासतना तुजेर कोणें फट फिर्याद म्हणटना हांव तुजे पक्षान झुजता झुजता देवाचें उतर म्हणटा खऱ्या वेळान इस्रायल परचेक गुलाम कर धरूंक हर प्रयत्न केले कितले खरगा येयल्यारी ताजें काळीज दारूण कण घेवन परत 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 त्या परचेक ता सोडना जालो जाल्यार तुमचो देव इस्रायलच्या आपल्या परचे संगी आसलो तांच्या पक्षान झुजलो त्या देखून फराव्याक सलवाचे पडले अखरेक त्याच्या परजेची पाठ धरण आयिल्ल्या त्या फरावाच्या सैनाक त्याच्या घोडसवार सगळे रथा सगळे त्या दमड्या दर्यांत नाश केलो त्या देवान तितलो वर्तो देव आमचो एक घडी इमॅजिन करया हांव आनी तू त्या दमड्या दर्या लागीं आसा आमच्या फाटल्यान आमचे वैरी धांवन येतात ती कसली सखत ती एक दर्यो दोन फाळे करचो दोन वांटे करून दर्याच्या मदल्यान वाट तयार करचो तर आमच्या देवाक कितें असाध्य कितें असाध्य कितें असाध्य आमची जिणी कष्टाचे जावंक पुरो आमच्या जिणयेंत कष्ट आसा जावंक पुरो पूण आमी त्या जेजूचेर एक पोटी नदर घालून त्या देवान केल्ली अजापां आमी पळयल्यार आमकां खंडीत जावन विश्वास येता हांवूय ह्या कश्टांतल्यान भायर येवंक शकता ह्या कश्टा विरोध ह्या अनवरा विरोध म्हजो देव म्हाका जैत सण दिता एक टेस्टमनी आसा ह्या घडी आमी आयकुया ती टेस्टमनी प्रेज द लॉर्ड अर्गानी ओगलाब तुका सुमिया जेजू म्हजें नांव शरण हांव एक ल्हानशी टेस्टमनी दिवंक सोदतां हांव ब्रदर लॅन्सीक पोरच्या दिसा म्हाका म्हजे एक पर्सनल इश्यू जाल्ले हांवें ताका मॅसेज धाडली लास्ट विकांत मागीर हांव ताका घडी घडे मॅसेज धाडटाली ब्रदर म्हजे पसून मागा म्हूण सांगून पोरच्या आयतारा दीस हांवें ताका कॉल केलो आनी म्हजे पर्सनल प्रॉब्लेम सांगता आसतना तो म्हजे कडेन मस्त उलयता आसतना म्हाका म्हणलो तुज्या रायट हँडांत का लेगीत हेल्थ इश्यूज आसात गे म्हणून म्हज्या व्हडल्या बोटांत आनी म्हज्या रिस्टांत फाटल्या 5 म्हयन्यांतान दूख आसा कठीण म्हजें बोट हालोवंक जायना निट्ट करूंक जायना म्हजें बोट बागोवंक जायना तशी इल्लीशी दूख आसा आनी ताणें मागोवंक सुरू केलें मागता आसतना म्हज्या हाता त्या बोटांत कठीण तरेचो उजो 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 येवंक सुरू जालो
आनी हॅम्मरान जशें मारले बरी जालें. आनी मागता आसतना ती दूख म्हजी नापयस जाली. म्हजें बोट हालोवंक जायनासलें, वयर सकयल करूंक जायनासलें, बोट वयर सकयल येवंक सुरू जालें. हांव जेजूक काळजांत हांव अर्गां दितां येदें व्हडलें अजाप म्हजे थंय केल्ल्याक. लुकाचो वांजेल 1:30-7 देवाक आसाद म्हणलें कसलेंच ना. हें उतार बोळ आनी सकत दिता म्हणलें हें सत मागिल्लो जेजू खंडीत आमकां दिता. आनी ब्रदर लॅन्सिकी हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. फाटल्या दिसांत हांव ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आनी म्हाका सक्रामेंता मुखार बसोन तें रिपीट करूंक सांगल्यात. हांव सालम्या इगर्जेन बसोन 1 घंटो त्या सक्रामेंताच्या मुखार हांव तीं उतरां जेजूच्या मुखार सांगतां. फाटल्या 2 दिसांतावन म्हाका मस्त हांवें कितें परत चिंतलां, कितें म्हाका उणेंपण म्हज्या जिवनांत आसा तें पुरो जेजू भरती करता आसा. हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तर एक म्हाका देवान केल्ल्या बऱ्यापणा पासून ब्रदर लॅन्सी तुमकांय हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक बरें मागता. अर्गां जेजू वगलाप जावं तुजें नांव जेजू. Praise the Lord. महिमा तुका जेजू. Glory to God. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. ह्या पहिल्या कणांत आम्ही समर्पण घेऊन मागया आमच्या जिवितांत सम्याची आशीर्वादा. आम्ही खंयसर येता थंयसर त्या सम्याची आशीर्वादा वाळून येऊन दीत म्हणून मागया. आम्ही आज कामाक येता, पयले पटी कामाक वेता जावं करूं, पयले पटी बिझनेसांत इन्व्हेस्टमेंट केला जावं करूं, हर एकी सम्याक समर्पण दिवन मागया. आमच्या कुटुंबांतल्या हर एका सन्यांक समर्पया, भुरग्यांक, वडिलांक, आमच्या शेजारच्या समर्पण दिवन मागया. जेजूचो आशीर्वाद तांचेर देंवोन येवं, जेजूची कृपा आनी दया तांचेर वाळून येवं दिवन मागया. आमच्या कामाकडे आमच्या कामाचो जागो समर्पण दिवया. तो जागो जेजू आशीर्वादीत करून दी. आम्ही थंयसर बसत आसतना आम्ही कितें आज काम करूंक आसा, कितें सगळें आम्ही चिंतलां, खंयचे सकट आमचे थंय पेंडींग आसा, उडासाक उरना, ते सगळी जेजूक समर्पण दिवया. जेजू ताची दैवीक आकुलता आमचेर देंवयतलो. जेजू ताची दैवीक कृपा आमचेर वाळाशें करतलो. आमच्या बॉसाचेर मागया, कंपनीच्या ओनराचेर, आमच्या स्पॉन्सर विजा स्पॉन्सरांचेर मागून घेवया आशीर्वाद सम्याचो. दयेन आनी कृपेन भरलेलो आशीर्वाद चड आनी चड जेजू तांचें काम बळादीक करून दी, उंचायेक पावोवन दी म्हणून मागया. जेजूचे जैत आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करया आनी हेता उतर आमी 3 फावटी रिपीट करया. डिट्रोनॉमी 28:8 तुझ्या कोठाराचेर आणि तुझ्या हातीचेर आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस्वर तुझो देव त्या देशात तो तुझे आशीर्वाद घालतलो. डिट्रोनॉमी 28 तुझ्या कोठाराचेर आणि सर्व माणसाचेर सर्वेस्वर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस्वर तुझो देव तुका दिता त्या देशात तो तुझेर आशीर्वाद घालतलो. Deuteronomy 28 तुझ्या कोठाराचेर आणि तुझ्या घेतलेल्या सर्वेस्वर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस्वर तुझो देव तुका दिता त्या देशात तो तुझेर आशीर्वाद घालतलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माया भावाची खाती विनंती कर आता आणि आमच्या वाकाच्या वेळार. आमेन. ह्या दुसऱ्या कणांत आम्ही समर्पण दिवन मागया. विंगड रितीच्या कोर्ट इश्यूज, सिव्हिल आयडी इश्यू, मेडिकल प्रॉब्लेम, खंयच्याय रितीच्या मिनिस्ट्री अप्रुवलाक या प्रोसिजराक आमी वेट करना आसा. सगळी गरजो जेजूक समर्पण दिवन मागया. विश्वासांक तो विश्वासी, निर्दोषांक तो निर्दोषी. जेजू कडेन आमी मागया. जेजू
तुझ्यात पायांतळ्या समर्पण दिता आमचे हर एक प्रॉब्लेम. आज जे कोणाचे कोर्टात हिअरिंग असा जावंक पुरो जेजू तू तांचे दया दाखयची. थंयसर तांकां न्याय मेळा शकत जेजू. त्या जड्जाचे, आयकतल्याचे, लॉयराचे जी सगळी ह्या भोंवतणी आसा तांचेर तुझे कृपा दाखय जेजू. जे कितें ती करतात ते तुझ्या मार्फत ते घडोवन दी म्हणून तुझ्या लागीं मागता हांव जेजू. आज साबार जाणांक सिव्हिलिटीचे इश्यूज आसात. मेडिकलान फेल जाल्यार कामाक म्हणून ती मेडिकलाक ह्या गांवांक ती पैल करून आयल्यात. नव्या विजार आयल्यात पण मेडिकलान ती फेल जाल्यात. फाटीं हो सेशन जाला तांकां. जेजू तांचेर तूं कृपा दाखय. ह्या परिस्थितीन तूं तांचे सांगाता राव. तांकां तूं बुजवण दी जेजू. जी कोण आज कामाक एप्लाय करतात, एक्झामाक हायर एक्झामाक ती बरोवन आसात, रिझल्टाक वेट करन आसात जेजू. तांणी एप्लिकेशन दिलां जेजू, एप्लिकेशन रिजेक्ट जाला. त्या होल्डार दवरला जेजू तूं तांची दया दाखय. आज जी कोण कामाक पयले फावटी येतात जेजू तूं तांचे सांगाता राव जेजू. आनी काम करता आसतना जेजू तूं तांकां जाणवा येनभर. तूं तांचो दैवीक बळ जावन तांकां जाणवाय दी. कोण कामाक इंटरव्यूक वेतात तांचे पासून ती मागया. इंटरव्यू दिता आसतना जेजू तांचे सांगाता रावून जे कितें तांणी सांगा जाय तांच्या जे कितें तांणी सांगा जाय जेजू तांकां कळीत करून दी, उगडापे करून दी. आनी पयलेच जेजू थंयसर पावोन तांकां त्या इंटरव्यूंत पास जावं ते बरें काम तांकां लाभाशें करून दी म्हणून जेजू कडेन मागया. आनी हें उतर आमी भक्तीपणे रिपीट करया. जॉन 14:1 John 14:1 तुम्ही कळवळचे नाही देवाचेर विश्वास दवरा जॉन म्हजेर विश्वास 14:1 दवरा. तुम्ही John कळवळचे 14:1 नाही तुम्ही कळवळचे नाही देवाचेर देवाचेर विश्वास विश्वास दवरा दवरा म्हजेर म्हजेर विश्वास विश्वास दवरा. दवरा. जॉन John 14:1 14:1 तुम्ही तुम्ही कळवळचे कळवळचे नाही नाही देवाचेर देवाचेर विश्वास विश्वास दवरा दवरा म्हजेर म्हजेर विश्वास विश्वास दवरा. नमान एक कृपेन भरलेले समी तुझे सांगता. स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये भगवंती देवाचे मरिये माये देवाचे आम्हा आम्हा पापयां खातीर विनंती कर खातीर आता आनी आमच्या मरणाच्या आता आणि वेळार आमच्या आमेन. मरणाच्या वेळार आमेन. मगळा जेजू ह्या कणांत हांव समर्पण दिता विंगड रितीच्या पिडेन वळवळच्या हर एकल्या भाव भयणीपासून. जेजू तू तांचे सांगता राव जेजू. तांची पिडा सुसून व्हरून तू तांकां कृपा दी जेजू. कॅन्सर, टीबी, ब्लड प्रेशर, हाय शुगर, थायरॉइड, आर्थरायड्स, दोळ्यांचे दूख, एलर्जी, अस्थमा, फायब्रॉइड्स, कॉम्प्लिकेशन्स इन कन्सिविंग जेजू. मायग्रेन आसा, पोटान दो गॅस्ट्रिक, गाल ब्लडर इश्यू सगळी जेजू तुझ्या पायांतळ्या समर्पण दिता. आज कोणाचे बोन मॅरो आसा भाव रॉकी त्याच्यापासून प्रत्येक रितीन मागया. त्याचे बोन मॅरो प्रोसेसिंग आसा आज जेजू तू ताचे सांगता राव जेजू. हे सगळे तुझ्या पायांतळ्या समर्पण दिता जेजू. तुझ्या कुर्सा मुळांत तुझे लागीं उबारता हांव जेजू. ह्या कॅन्सरान वळवळच्या हर एकल्या भावांक जेजू प्रत्येक रितीन तांचे कश्ट सोंसून व्हरूंक तूं तांकां कृपा दी. ह्या वरवीं तांच्या जिवितांत जाल्ल्या घुसपट गोंधळाक तूं समाधान दी जेजू. तूं समाधानाचो दातोर. तूं वैजांचो वैज. तूं तांकां आपड आनी गूण कर जेजू. आज कोणाची हार्ट सर्जरी आसा जेजू. कोणी एडमीट जाल्यान जेजू. हेनरी म्हणलो भाव मायल्ड अटॅक जावन एडमीट जाला. ताचे बराबर त्या आस्पत्रांत हर एकल्याक तूं गूण कर म्हणून तुजे लागीं
कलतेपणे आम्ही विनंती करता आणि हे आता उत्तर रिपीट करूया. Psalm 18:28. Psalm 18:28 Para Sarus todos Psalm os dias, 18:28 os says, dias "Para de todos paro, os Musuti dias, os Mujakarkan guarda Deus feita. jacarão vos guarda perfeita." Psalm 18:28 Psalm Pratus 18:28 Musuti Para todos Musuti os Mujakarkan dias, Suar Deus Kita. jacarão vos guarda perfeita. Psalm 18:28 Sarus 18:28 Pratus says, "Para Musuti todos os Musuti dias, Mujakarkan Kita. guarda perfeita." नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे खुशीचे फळ जेजू. Bhagavati Maria Ganti Devachi Maria Maya Amma Devachi Bapya Maya Kati Priyanka Tikara Tirunadhara Atani Tanyam Chavana Chavarame. ह्या कारणांत आम्ही प्रत्येक रीतीन मागी आमच्या भुरग्यां पासत ल्हान भुरगीं व्हड भुरगीं प्रायक पावली भुरगीं लाईफ पार्टनराक सुटलेले सर्वांक आमी जेजूच्या पांयां तळ समर्पण दिवन मागया. जेजू तांकां वाट दाखोवन दिवन दी. जेजू तांकां शिकोवन दी. तांणी धरची वाट तांणी वापरची हर एक गॅजेट्स तांचे शिकाप तांचे काम हर एक जेजू तांकां तांच्या दोळ्या मुखार दवरून तांकां बोध दिवन दी. जेजू तो म्हजो मोग करता देखून ताणें म्हाका निवारलो. आज ह्या भुरग्यांक कश्टांक आनी पिडेंत तूं निवार जेजू. तांणी धरची वाट जेजू तुज्या वाटेन तांणी चलोवंक तुजी शिकोवन आयकोन तुज्या बराबर तांणी जियोंक तूं तांकां आदार दी जेजू. प्रत्येक रितीन जेजू तांणी कसल्याच वायटाक सांपड नाशें, आमाल पिवणें, ड्रग्साक एडिक्ट जायनाशें, मोबायलाक एडिक्ट जायनाशें तूं राखोन व्हर जेजू. हें आतां उतर आमी रिपीट करया. Psalm 32:8. हांव तुका 32:8 शिकोवन 32 दितलो, verse तूच 8 कोण तुवें दितलो धरूंक जाय जायती ती वाट वाट तुका तुका धरून दाखयतलो जायते वाट दाखयतलो. तुका तुझे दोळे दाखयतलो तुजे जेर दवरून दोळे तुका तुझे बोध दवरून दितलो. तुका बोध दितलो. Psalm 32:8. Psalm हांव 32:8 तुका 32:8 शिकोवन Hautuka हांव दितलो, तुका शिकवून शिकोवन दितलो तुवें दितलो धरूंक धरून जाय ती जायती तुवें वाट जायती तुका ती तुवें वाट दाखयतलो. तुका जायते वाट तुका म्हजे दाखयतलो दोळे तुझे तुजे दवरून तुजेर तुका दवरून दवरून बोध तुझे दोळे तुका दितलो तुझे बोध तुका बोध दितलो. दितलो. बोध दितलो. Psalm 32:8. Psalm Psalm हांव तुका 32:8 32:8 शिकोवन हांव Hautuka दितलो, शिकवून तुका दितलो शिकोवन धरून दितलो. दितलो जायती वाट तुवें धरून तुका धरूंक जायते जाय ती वाट दाखयतलो तुका वाट तुका तुझे दाखयतलो. डोळे दाखयतलो तुझे तुजे दवरून दोळे तुका तुजेर बोध दवरून दितलो तुका बोध दितलो. रमान मरिये कृपेन वरले समी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे खुशीचे फळ जेजू. Bhagavati Maria Ganti Devachi Maria Maya Amma Devachi Bapya Maya Kati Mapya Vinati Kati Karati Vinati Atani Amcha Karatani Varna Amcha Chavarame. Varna Chavarame. नमान मरिये कृपेन वरले समी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे खुशीचे जेजू. Ganti Maria Ganti Maria Devachi Maya Devachi Maya Mapya Bapya Kati Kati Vinati Atani Vinati Amcha Karatani Varna Amcha Varna Chavarame. Atani Chavarame. Jamanu Chakala. या लाईनी रचल्या हर एका भावा बहिण्याक आम्ही जेजूच्या पायां तळ्या समर्पण देऊन मागतो. जेजू मार ऑनलाईन रचच्या हर एका भावा बहिण्याच्या गरजू मागे आम्ही प्रत्येक रीतीन मेलरॉय आज ताच पयले पटी तो कामाक वेता. जेजू तू ताचे सांगता राव जेजू तू ताका मार्गदर्शन दी जेजू. जणवायेन भर जेजू. त्या जागान काम करत असताना जेजू तो जागो तुझ्या अमोलीक रक्तान नितळ कर जेजू. रीना तिच्या सर गरजा पासत मागया, तिच्या कुटुंबा पासत मागया जेजू. तिच्या कुटुंबाक आशीर्वादान भरून दी म्हणून मागया. हेनरी डिसोजा आज एज हॉस्पिटलात तो माइल्ड अटॅक जावन ऍडमिट जाला. जेजू दया दाखय जेजू. तुझ्या दयेन तुझ्या वखदान तू ताका गुण कर जेजू. जॉन फर्नांडीस ह्या भावा पासत मागया जेजू ताका जाणवाई दिवन दी. ताची मेमोरी पाठीन दिवन दी. काम बऱ्या तरान करूंक ताका जेजू फावो करून दी. एक आनी बरी भलायकी जेजू ताका लाभोवन दी. ताच्या कुटुंबाक बरी भलायकी लाभोवन दी म्हणून मागया. रॉकी म्हणल्यार भावाचे आज बोन मेरो आसा. प्रत्येक रितीन आमी ताका समर्पण दिवन मागया. ह्या घडी जेजूच्या अमोलीक रगताचे शिणून कॅन्सर सेल्स कंप्लीट रितीन गुण जावन दिवन मागया. दया दाखय जेजू. ह्या भावाची तुजी दिश्ट घाल जेजू. जेजू मेस्त्री
त्याची काकुळती कर आणि मागूया. फादर डोमिनिका बसत प्रत्येक रीतीनं मागूया. बरोबर या जग जाऊन त्याने वावर केलं. तिथे या जगी जीवितान त्याने सबार जणांक बरे केले. या जगाक जेजू बेगीन सगून करून दी. परत एकटे त्याने मी या जगी कोणान मीच भेटो ताका जेजू फावो करून दी म्हणून मागया ह्या युट्यूबर ऑनलाईन असच्या हर एका भाव बहिण्या बसो. रॉल्फ रेनियर मिनेजेस, विनीता फर्नांडिस, ज्युलिएट डिसोजा सर गरजा बसत मागया. त्यांच्या कुटुंबा बसत मागया. देव त्यांच्या कुटुंबाक आशीर्वादाने भरून दी. प्रीमा फर्नांडिस, प्रशांत रेगो प्रत्येक रितीन जेजू तू तांकां आवय जावचे भाग फावो कर जेजू. त्याच्या गर्भांत एक भुरग्याचे देणे तूं दी जेजू. त्याचे काजारी जिवीत सुफळ जावन दी जेजू. प्रज्वल म्हणल्या भावाक एक बरें काम पाव करो. मेल्सी रोड्रिगस आनी तिचे सर गरजां पासून. जुलियाना रोड्रिगस आनी तिचे सर गरजां पासून. समेस्त भाव भयणां जेजू तुज्या पांयान तळव मारता जेजू. त्यांच्या गरजो तूं जाणा आसाय जेजू. तांणी जे कितें तांच्या जिवितांत करूंक आशिल्लां जेजू ते तुका कळीत आसा बरें की न्हय म्हणून. तूं तें तांकां फावो कर जेजू तुज्या कुशे प्रकार. उत्तर आमी आतां भक्तीपणान 3 फावटी रिपीट करया. सेकंड थेसलोनिकन्स तुम्ही सदांच विश्वासी, तो तुमकां व्हड दिसलो. मुकुट्याच्या हातान मुकुट्याच्या हातान थेसलोनिकन्स 3:3 तुम्ही सदांच विश्वासी, तो तुमकां व्हड दितलो. आणि मुकुट्याच्या हाताक सांभाळण्याचे तुमकां लागतलो. सेकंड थेसलोनिकन्स 3:3 तुम्ही सदांच विश्वासी, तो तुमकां व्हड दितलो. हाताक सांभाळण्याचे तुमकां राखतलो. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे खुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये हालेलुया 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 जेजू आजचो दीस तुका आमी क्षमा दिता. आयच्या दिसा तू तांच्या संगत रावून तांकां वाट दाखय आनी तांची हर एक गरज तू तुजे लागीं उबारता जेजू. निर्मला दिवॉन Lexi, Yvette, Henry, Joy, this morning, Robert, Krista, Andrea, Angeline, Anora, Benedicta, Andy, Cinderella, Philip, Stefani, Lina D'Souza, Lina Melody, Lina Vaz, तुका वंदन जेजू तुका जेजू जेजू आराधना जेजू तुका आराधना जेजू तुका स्तुती जावं जेजू जगोपाच्या सावळेंतून तांकां आरोन दर जेजू. मोरये माई आमचे मोगाळी माई आमचे सर गरजां बसून पुता लागीं मागोन धाड माई. नमान मोरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुजे खुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक जशा आधी तसा आणि सदा सर्वदा आमेन. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड.
आयच्या दिसा वेनसडे आज वेनसडे डिवाइन वर्ड आसा. डिवाइन वर्ड स्पिरिच्युअल नरिशमेंट टॉक आसतलो. संजेर कुवेट टाइम 7:15 ಆಗ್ತಾವನು 8:30 ಮುಸರು इंडिया सो 9:45 to 11 PM. 7:15 नाक ब्रदर दीपक कुमार प्रेज एंड वर्शिप करतेले. त्याच्या उपरांत ब्रदर फ्रांसिस लोबो हांचो टॉक आसतलो. तुम्ही सकाळी ह्या मागण्याक हजर जायात. हेरांकी कळीत करा आणि सेम लिंक तुमकां मेळना जाल्यार सेम लिंक तुम्ही यूज करियेत. आणि फाल्यांसर आमचे मागणे सिटींत आसतले. फाल्यां तुमकां आमी तिळसितले खंयसर आसतले म्हणून. समेस्तांक आशिर्वादान बरलेलो दीस मागता. प्रेज द लॉर्ड. फाल्यां स्पेशल मागणे आसा. फाल्यां जावन सिटी इगर्जंत जेसून सांगल्या उतरां पयर आदारून मागणे जेरिको मागणे आसतले 7 ब्रेस्तारा. तशें जावन जेरिको मागणे मस्त जाणांक मस्त बरेपण जाता. त्या देखून तुम्ही हेरांकी सांगा कमिटेड जावन 7 हप्ते कंटिन्यू या मागण्याक. खंडीत जावन देव तुमच्या जिवितांत जपा करतलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. ब्रदर घरांत करीत जाल्यार कशें? आतां आमी बॉम्बे आसा. तुमकां जायना कुवेट आसल्यांक जाता. नाही घराही करतात.